Like, subscribe, and get notified. With the government preaching about promoting agriculture and launching new schemes, the horticulture farms in Goa are indeed struggling due to water scarcity. The state's agricultural sector, including horticulture, is heavily dependent on rainfall, and the lack of sufficient water supply is affecting crop yields and farm sustainability. Costau Gracias agricultural farm at Devlamol, Molcorne, has been completely destroyed due to the lack of water supply from the WRD. Despite repeatedly informing Sarpanch Rajesh Gaokar and the WRD department about the issue, no action was taken to resolve the problem. The state's rainfall pattern is unpredictable, and the dry spells can be severe, leaving farmers with insufficient water to nourish their crops. To make matters worse, Goa's forest cover, which plays a crucial role in maintaining the state's ecological balance and water cycle, is under threat. Deforestation and land degradation are exacerbating the water scarcity issue, making it even harder for farmers to access this vital resource. गोंयचो सरकार एग्रीकल्चरा बद्दल जागृतकाय हाडपाक कितलेशेच कोटी खर्च करता आणि कितलेशेच फंक्शनां दवरता आणि एक दिसाची आपुलकाय जी आसा शेतकारां बद्दल ती दाखोवन दिता. पूण मागीर फंक्शन जातकीर ही जी आपुलकाय आसा खंय तरी शेणलेली दिसता. आतां हांव जे जाग्यार उबो आसा हे कोस्तांव जो मलकर्णे गांवचो एक भाटकार आसा. आता पळोवंक शकतात तेजे भाटाचे हाल कितें जाल्या ते फाटल्याच्यान सगळे माडयो तशेंच माड हे सगळे सारखे करपोन गेल्ले आसा आणि एका मुख्य कारण म्हणल्यार हांगा तेका उदक सप्लाय जे जाता ते खंय तरी जायना. आता हेका रिस्पॉन्सिबल आसा सरपंच तशेंच WRD डिपार्टमेंट जेणी हे सगळे तेका फॅसिलिटी करून दिवपाक जाय आसलेली. काही वर्सां पयलीं हो जे सायडीच्यान कॅनल आसा डॅमाचो तितूंतल्यान मोटर लावन खंय तरी उदक घेताले आनी कशें तरी करून इल्लें उदक सगळे हे माड तशेंच माडी आसा तांकां घालून ते आतां पळोवंक शकता माडी सगळे तेणी व्हड केल्ले आसा. आतां हो कोस्तांव जो आसा हो एकटोच आणि तेजी फॅमिली आसा पूण खंय तरी एकटोच हे भाट सांबाळटा आणि हे भाटाचेर डिपेंड आसा. आता तेणी खंय कितलेशे दीस जाले म्हयने जाले सरपंच जे आसा तांकां सांगत आसा मलकर्णेच्या तरी सुद्दां हेजे खंय तरी दुर्लक्ष केल्ले गेल्ले वयता. तशें WRD डिपार्टमेंट जेणी हेजी कागाळ घेवपाक जाय आसलेली पूण ते खंय तरी फेल जाल्ले दिसून येता. घरभोंवतणी मुगेले कुळकार भाट सकाळ उठून उठल्या बराबर नजर तेजेर पडटा आनी ते म्हाका देखून येता. तेजेर नजर पडटरी म्हाका जेवणा आनी च्याये आनी कसलें पडोन वचना, रातची न्हीद पडना. अशें करून मुगेली भलायकी पिसुडों पावल्या आनी पिसळ्ळ्या. तूं हेजे बद्दल कोणाक सांगलें? खूब ऑफिसरांक सांगलें हांवें. पाजे मळार गेलो तांकां सांगलें ते वर्सां तुका उदक अशे भाशेन दिताय पूण आतां 3 म्हयने सोंपोन गेले. पयर तेणें आतां कनेक्शन दिलें म्हाका पूण उदकाक घोंट ना. कित्याक लागून उरता उदक मेळपाचें? उदक तांगे वयर कस्टमर्स बी जाय आनी ताका लागून ते कोण वालाय ते आपापले उदक सोडीत रावताय थिंगा. लायनमॅन सारके ना. आयज तुका हाल म्हाका वांटून तें उदक घालपाक लायनमॅन सारके ना आनी त्या कारणाक लागून त्या उदकाक दुर्दश जाता. हेजें कितें सोल्युशन आहा? कितें उपाय आसा हेजेर? हेजे उपाय आनी मजुरांक कितें आसतलो? मजुरांक काय ना. आतां तुका कॅनाल तेकोन आसा तरी सुद्दां तुका उदकाक लागून तळमळपाक पडटा. ना उदक तेकोन आसून कांय उपेग जायना म्हाका. ते काडना न्हू उदकाचें. हांव तें बाय वर्सान उदक हाडटालो कसम करून. फाटल्यान पळोवपाक शकता नाक्के भाट करपोन गेल्ले आसा. सरकार इतली बढाई मारता एग्रीकल्चर करा म्हणून. जेन्ना एक फार्मर आपल्याचे दीस रात मेहनत एक करून आपल्या कल्टिवेशन करता आनी तेजे हाल पळय अशें जाता तांकां उदक सारकें ना. WRDचे जे ऑफिसर आसता तेंची एक काम आसता की एक प्रत्येक फार्मराक उदक पावोवपाचें.
पूण खंय तरी WID ऑफिसर्स आहा ते खंय तरी फेल जाल्ले आसा. तो म्हाका सांगतालो की एवरी टायम तो ते WID ऑफिसांत वयता पाजेमाळार जे सब ऑफिस आहा तांचे उदकाक लागून, बट ते कांयच रिस्पॉन्ड करना ते. तशेंच हांगा जो स्थानीक सरपंच पळय आहा न्ही तेजे बळे पासून तो भरपूर पाटी गेलो खंय, म्हण तेका कशें दिसतलें तो फक्त रस्त्यानूच भोंवता, तो भाटांनी केन्ना येना. सो ही सगळ्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता की तांकां हें उदक टायमार दिवपाक जाय, ती माडी मरपाक जाय. तुम्ही पळोवपाक शकता आख्खी माडी करपोन काबार जाल्ली आसा. एक फार्मर बारके भुरग्यापण तांकां भुरग्या भाशेन तांकां वाडयता, तांकां वाडयता आनी जेन्ना तेजी फळ खावपा टायम येता तेन्ना पळय अशें करपोन मरता. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.